इतू म्हटल्यार हो आमचो मामा लागता तो उमाकांत खोत. तेणें पयलीं 7-8 म्हयन्या पयलीं एक्झॅक्ट डेट नकळो पूण कंप्लेंट दिल्ली, TCPन दिल्ली, मामलेदारान दिल्ली, पोलीस स्टेशनार दिल्ली. ती हिल कटिंग स्टार्ट आहा आनी तो ते प्रॉपर्टीन टेनंट आहा. ओके, टेनंट आहा, हिल कटिंग स्टार्ट आहा. सो हांवें म्हणलें तशें जाल्यार तूं कंप्लेंट दी सगळ्या. तेणें तशी कंप्लेंट दिल्ली. ओके, तेच्या उपरांत मागीर काम बीन सगळें स्टॉप जालें. मागीर परत 24 तारखेर 24/10 आमी थंयसर ऑक्टोबर थंय आमी गेले, थंयसर देवळान गेल्ले पांया पड. तेन्ना तो थंयसर येयलो आनी हे पळय राजन हे पळय म्हणून अजूनय काम चालूच आहा तुमकां, तूं आयकता मरे पळयता. सो म्हाज्या बरोबर आनी एकटो फ्रेंड आसलो. तेणी सांगलें कितें तूं कहो वगी रावता इतलें हें जावन सुद्दां, तो इतलें सांगता मरे तुका, सो वचून हांगा कंप्लेंट दिवया परत. सो तेणी फ्लायींग स्पॉटाक समजत फोन बीन मारलो, कॉल केलो. तेंचे आमी तेन्ना थंयसरच रावले. सो फ्लायींग स्पॉट काय येवंकूच ना थंयसर. आमी थंयसर 8 दिवस रावले रातचे. सो फ्लायींग स्पॉटूय येवंक ना काय ना. आनी मागीर दुसरे दीस परत तेंकां हें केलें, तुमी कालच्या बाबा रिपोर्ट कितें करता? ना, ती बिजी आहा, आमी खंय आनी वचोंक जाय. आनी 2-3 कडेन केसी आसले, थंय गेले ते. पूण तेंच्यानी काय हें एक्शन घेवंक ना. सो परते मागीर दुसरे दीस आमी पयलीं ते दिसा हांवें कंप्लेंट दिली, रिटर्न कंप्लेंटूय दिली. आनी मागीर दुसरे दीस मागीर परत पुलीस स्टेशनारूय व्हरून कंप्लेंट दिली मांद्रे. पूण कांय हें करून तेंचें काम तशेंच स्टार्ट आसलें. मागीर मामलेदारान आमी परते गेले न्हू, तेन्ना तेणी सांगलें कितें की हिल कटिंग आमचे टीम गेल्ली थंयसर पळोवपाक. थंयसर काय हें करूंक आमकां रिपोर्ट दिया म्हणलें तुमचें कितें जालां. फ्लायींग स्पॉट गेल्ले थंय आमकां रिपोर्ट दी म्हणून सांगलें कितें जालां. तर तुका रिपोर्ट थंयसर ऑफिसरान मेळटलो मागीर पळया. पूण मागीर तेच्या उपरांत कांयच खबरच ना. सो आयज म्हाका तेणी मामान सकाळीं 10 कॉल केलो. ओके, तो तुजो मामा तो सकाळीं 10 कॉल केला. आनी JCB अजूनय चालूच आहा थंयसर, कोण कांय दायना. म्हाका दिसता म्हणून वरसून सगळें सेटींग आहा, कांय घेना. सो हांवें कितें केलें, त्याच फ्रेंडाक पयलीं परतो फोन मारलो म्हाज्या आनी सांगलें बाबा तूं ते दिसा फ्लायींग स्पॉटाक आयता मातशें परतें सांग म्हणून. आनी मातशें हें कर, म्हाका म्हणजे डिटेल धाड म्हणून कितें केलां पळय तें. सो तेणें तसोच फोन मारलो थंयसर. आनी मागीर तेंच्यांनी बीन फोन मारलो तेका, आमची टीम येता थंयसर दाखोवपाक पळोवपाक. सो हांवें मामांक कितें सांगलें, तूं मातसो पळय थंयसर वचोन, ते येता थंयसर. आनी हांवूय पणजे आहा म्हटलें, म्हाका येवपाक आतां मातसो टायम वयतलो. सो ते येतले थंयसर. आनी थंयसर त्या प्रमाणे मामा थंयसर आसलो. आनी तेणी मामान म्हाका फोन केल्लो. हांगा म्हणलो सारकें धड ना, हे केन्नाय आपल्याक मारूंकूय शकता, कितें करता अशें म्हणून. आनी ताका खबर घेत आसलो म्हाजी कितें जाता रे पळय आं, म्हाका सांग, म्हाका येवपाक टायम जातलो. तर बरें म्हणून मागीर चेडवान फोन केलो मागीर 1:30 सुमार. ताका अशें मारला, कितें केलां म्हणून, कोणी कितें केलां तें कांयच कळना. तेच लेबर घेवन येयले ताका थंयसर घरा कडेन. तो इंजर्ड आसलो काय डायरेक्ट इन्सिडंट कितल्यांक जालो? मागीर हांव डायरेक्ट हांगा येयलो न्हू. इन्सिडंट कितल्यांक जाल्ले ती मारहाण? अंदाज 1:30 ती जमीन कितें विकल्या काय ना? हो टेनंट अजून टेनंट आसा. ओके, आता कितें म्हणटा पुलीस? कितें म्हणटा पुलीस? आतां आमी डायरेक्ट हांगा येयले. ओके, आता कितें डिग्री कितें केल्या असं कितें तो एक्सपायर्ड जाला. कितल्यांक इन्सिडंट जालो म्हणटा ते? तो देडाक बीन अंदाज हाडच्या पयलीं जालो काय वाटेरूच जाला? वाटेर थंयसरूच जाला आसतलो. तुमचे कोणाचे संशय बी आसा? संशय म्हणजे ते थंयसर काम करताले बीन थंयसर तेंचे. तेणी म्हाका सांगला मूळ जमनीचो भाटकार कोण कितें कळ्ळा? कितें मूळ जोशी जोशी आनी हो टेनंट आहा. ओके, येस, थँक्यू. म्हटल्यार तो फादर टेनंट आहा. ओके, आमकां सगळ्यांकूच. ओके, बरें बरें. हेचो मामाचें नांव कितें तुमच्या म्हटलें? उमाकांत खोत. आयज आमचो मामा आमकां ना जालो. 63 इयर्स ओल्ड आसलो तो थंयसर जाग्यार थंयसर गेलो. तो टेनंट आसलो आनी ते विचारपाक थंय गेलो. हेंच्यान सगळ्यान लेबरांनी ताका कोणी तरी मारला. तो आमचो अशोक कुमार, तेणी मारलो ताका. आनी जो पर्यंत आरोपीक धरिना तो पर्यंत आमी बॉडी घेवचे ना.